Very dangerous junction, huh? Very fast one has to take action here. That is Kapreshwar temple and this side is Copperleaf. Before anything serious happens, please, I appeal to the authorities. Put this barricator into use. Block it one side. So vehicles slow down. Last time I एक video घातलेले हांगासर एक barricator नाले speed breaker कितें जाय म्हणून तुम्ही कमेंट मारपा लागले की हांगासर स्लो जावन वचोंक जाय रातचे कितें जाता सडनली फुल स्पीडीन गाडयो येता फोर्थ व्हिडिओ हा माझ्याकडे जाय तुका दाखयता फुल स्पीडीन गाडयो येता हांगा बॅरिगेटर ना म्हणून रावून फायदो ना कोणच रावना एक स्पीड ब्रेकर नाले कितें तरी जाय एटलीस्ट स्लो डावन जावपाक कांयच ना दवरूंक ते पळय कंडिशन गाडयेचें कितें जालां तें गरज आसा हरशीं हांगासर स्पीड ब्रेकर नाल्यार एटलीस्ट कितें तरी एक बॅरिगेटर लावन मातशें स्पीड स्लो करपाचें प्रेडिक्शन करूंक जायना रातचें सडनली कितें जाता रस्तो खाली आहा म्हणून लोक स्पीडीन वयता आनी मागीर लागता तेजें हें पळय ही आतां सेकंड एक्सिडंट आं ह्या विकात 3-4 दिसां भितर कोणाक काय जावंक ना बरें लास्ट टाइम सुद्धा एक एक्सिडेंट झालेले गाडी हांगा पावलेली ती फुडें रेंट अ कॅब आनी एक टॅक्सी थंय आसलेली आय डोंट नो त्या व्हिडिओचेर बरेच लोक सांगताले स्लो चलोवंक जाय एग्री स्लो चलोवंक जाय आय अंडरस्टँड दॅट बट हांगासर एक्चुली बॅरिगेटर नाल्यार स्पीड ब्रेकराची गरज आसा फूल स्पीडीन येता रातचे हांगा कळना गाडयो येता वयता ते आनी सडनली मागीर ते जाता तशें ते स्टॉप करपा खातीर आतां हे पळय हे बारीक न्हू कोणाक काय जावंक ना आतां ह्या विकान 2 फावटी जाला हां आनी फुडें कोणाक कितें जावच्या पयलीं हाडून करा ते प्लीज ते इजी जाता कमेंट सेक्शनान कमेंट मारपाक घरा बसोन आमी हांगा पळयता हेजो दुसरो एक्सिडंट